तुम्ही विसरचे उतरां अर्थापूर्ण आसूं दी। एप्रिल 22, 2023 भावार्थाचे उसरणी। हांव जैत जावन जी येता म्हूण घोशण करता। म्हाका देवाच्या सारखेचो रचला। म्हज्या कडेन जैताचे DNA आसा। हांव आदाराचो किरीट न्हेसतां। म्हज्या शिरांनी रयाळ रगत वळता। हांव तकली जावन आसा शिमटी न्हय। हांव वयर आसा पोंदाक न्हय। हांव उद्देश बाळदेक इच्छा आनी होगळापान जियेतां। कित्याक म्हाका जैतेवन जावंक नेमला हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवी भलायकेचें घोशणां। हांव म्हज्या जिवितांत कसले सिपिडेक आडखळेक वा अडचणेक मानून घेवंक नाकारतां। अभिरांतेक सलवणेक आनी पिडेक नाकारतां। हांव म्हजी कूड कसलेच पिडेक वा रोगाक वळख जावंक नाकारतां। हांव जिखणाऱ्याची वर्त जावन आसा। देवाचें दैवीक जिवीत म्हजे थंय सदांच आसा। हालेलुया। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसां। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रस्त जावन आसा। हांव सक्तेवंत। हांव माखलोलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाचा मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादी बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणान वाडयला ताळता मडा बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आईने वेळा बरें फळ दिता। हांव देवा तें समृद्ध आसा। आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रियारी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात। आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हरी संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतलात। हांव आत्मा जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मान मौन एक कुडीन जियेता। म्हजो आत्मा म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडी सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणये सदां स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार फोनवन वचूंक आज्ञा दिता। म्हज्या सनांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाचें तेन्ने उलयतां। हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या बऱ्या भितर घेवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगत्या प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पपिसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्ताकणा जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ्या सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मेल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभये बरी। म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जागे रावंक फरमयतां। आनी खंय वाडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियाक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्जो निजेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजो सो जीव रस आनी रास आनी शिरो दुसऱ्या सोबत्या करचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात। आनी ताचें कार्य हरिय कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजे जिरवणाची वेवस्था आमी सगळें सगळें खाण जिरून घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच उत्तम नियमितान भायर घालता। हांव सहतरेचे वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावरते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबऱ्यो न्हिदून पडचें ह्या सर्व क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवा रसले म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनजती निमित्त जावची खंयची एलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवा सगळ्या पृथ्वीचेर रजडसलो म्हाका अधिकार दिला। म्हज्या पुनर्थक वेवस्था भरपूर मापान विर्यखण उत्पादन आनी पुजणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हज्या पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांणी ताचे जीवखण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगता नाकारतां। म्हज्या कुडीच्या
हर एक जीवकोशा उत्पत्ति जाऊँची विसकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य समतोलनात रावूंक आणि पाडजीव कोस जीर्ण जाऊंक आज्ञा दिता। म्हणजे सगळे मनुष्याकडे शास्त्रीय आणि दैवी संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पोत तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।